समस्त गोंयकार भाव तांकां क्रिसमसाच्यो उलवणीत परबी आनी येता ते 2026 वर्साचे ताका म्हाजे कडल्यान आनी आमच्या सगळ्या भावा कडल्यान तुमकां हार्दिक शुभेच्छा। काल क्रिसमस जालो आमचो आनी ते क्रिसमसान सगळे गोंयकारांनी आपले सगळे हॅपिनस आनी देवा जेजू कडेन मागले की आमकां जे हांगा जन्माक जे हाडलेले आसा हे आमकां सगळ्यांक सूख दिवपाचे आनी गोंयान सगळे बरे रावपाचे म्हणून। काल आमी सोशल मिडियाचेर डिफरंट व्हिडियोज पयले। आमचो कालूस बाब जो आसा हांगा थंयचो MLA तेणें एक स्पेशल व्हिडिओ केलो की ते व्हिडिओन अशें जाला की आमच्या अख्खे इंडियेन खंय खंय आमची चर्ची आसा थंयसर आमचे सगळे भाव क्रिस्तांव भाव देवा कडेन मिस करपाक गेल्ले आनी थंयसर एन्जॉय करताले। थंयसर काही लोक थंयसर येयले आनी सांता क्लॉज जो आसा तेजो स्टॅच्यू ते एका डेकोरेशन जे केल्ले ते चर्चीच्या भितर चर्चीच्या भायर जे सामान घेवन बसलेले ते कोण तरी येयले आनी तेंच्या सामनाक उजो घातलो आनी नाका जाली घोशणा करूं लागले। आनी एका वाटेन हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया चर्चीन वयता आनी क्रिस्तांव भावांक सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी एका वाटेन थोडे हिंदू संघटना जी आसा तो असो निषेध करता मोडून बी। म्हणून आमी आयज आमचे सगळे भाव एकठांय जाल्या आनी गोंयकारा समोर तुमकां सांगूंक करता जे गोंयान MLA जितले आसा क्रिस्तांव भाव आनी जे BJPक सपोर्ट करतात आनी सपोर्ट करून आयज गोंयचे डेव्हलपमेंटाक ते आयज सपोर्ट करता अशें ते म्हणटा। भितरसून हांव ते क्रिस्तांव भाव जितले MLA आसा क्रिस्तांव थोडे आमची हे आसा क्रिस्तांव भयणी आमचे MLA आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमी गोंयच्या CMाक एक 24 वरां भितर तुमी एक ताका प्रश्न करात जे चर्चीच्या भितर पयर घडलेले जे नासधूस केल्लेली सांता क्लॉजाचे कितें कितें भानगडी तेंच्यांनी केल्लेली खंयची संघटना आहा ताका गोंयचे चीफ मिनिस्टराक एक प्रश्न करा की 24 वरां भितर जे MLA आमचे निवडून जे दिल्लेले आसा आनी जे BJPक सपोर्ट करता आनी जे BJPक बाकीचे सुद्धा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जे आसा आनी जे जे गोंयान कोण सरपंच आसा पंच आसा तेंच्यांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक एक प्रश्न विचारपाक जाय आनी हो गोंयचो मेसेज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ज्या स्टेटीन खंय घडला न्हू तांकां तेंच्या मुख्यमंत्र्यांक सांगपाचें की आमच्या गोंयच्या MLAनी आमकां अशे अशे प्रश्न केलेले आहा हे तूं थंय स्टॉप करता काय स्टॉप करिना। जर गोंयचे MLAनी 24 वरां भितर जर गोंयच्या CMाक जर विचारूंक ना जाल्यार आमी हे गोंयचे जे MLA जे क्रिस्तांव भाव जे आसा न्हू हांव तांकां छंड म्हणटलो। कित्याक लागून म्हाज्या हिंदू सणाच्या हेतून जर दिवाळेचो सण आसा किंवा आमचो गणपतीचो सण जर आसा आनी जर क्रिस्तांव भाव येयले आनी तेंच्यांनी जर मोडले जाल्यार आमचे हिंदू भाव वगैरे रावतले आसले ना न्ही। म्हणून आयज आमच्या अख्ख्या जगाचेर क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव अख्ख्या जगाचेर आसा। ऑस्ट्रेलियाक आसा युरोपाक आसा अमेरिकेक आसा सगळी कडेन आसा आनी आपल्या पोटाक लागून हांगा आमकां धंदो ना म्हणून भायले कंट्रीक गेल्लेले आसा जॉबाक गेल्लेले आसा। थंयसर ते आतां युरोपान थंयसर गणपती जेन्ना आमचो चवथीचो आसता तेन्ना चवथीच्या दिसांनी युरोपाक किंवा आमच्या जे आमचे अरब कंट्रीज जे आसा न्हू थंयसर गणपती पुजतात। थंयसरले मुस्लिम भावान जर थंयसर गणपती पुजपाक जर दिवंक ना गणपतीक जर आमचे कितें केलें तर आमकां राग येवचो ना। क्रिस्तांव भावांनी थंयसर जर आमच्या अमेरिकेक जर कितें केलें गणपती जर तेंच्यांनी पुजपाक जर दिवंक ना जाल्यार आमकां वायट दिसचें ना। तशेंच हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगूंक करता तुजो मेसेज ज्या स्टेटीन जे आयज आमचे सांता क्लॉजाची मुर्ती मोडलेली आसा न्हू त्या स्टेटीन गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान थंयसरल्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाचें जे जे कोण कल्प्रिट्स जे आसा जे जे लोकांनी कितें केल्लेले आसा न्हू ताका ताबडतोब तांकां अरेस्ट करपाचें आनी मेसेज दिवपाचो की अशी अशी गजाल आहा नाल्यार आमी हो आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर बेश्टोच तांकां मेळपाक गेला अशें तरी दिसतलें। एका वाटेन तुमी एक मारले सारखे करतात आनी एका वाटेन तुमी रडले सारखे करतात। ताका लागून गोंयान जितले क्रिस्तांव भाव स्पेशली MLA आयज BJPक जे सपोर्ट करता न्हू 24 वरांच्या भितर तेंच्यांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक विचारपाक जाय। जर विचारूंक ना जाल्यार आमी समजपाचे हे फक्त आपले घरांत घरदारां भरपाक तेंचे फॅमिलीक पळोवपाक हे BJPन जॉयन जाल्लेले आसा आपली घरदारां भरपाक। कापासतात आसा जाल्यार BJPन जितले MLA क्रिस्तांव भाव जे आसा न्हू तेंच्यांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेंबर ऑफ पार्लिमेंट श्रीपाद नायकाक मेंबर ऑफ पार्लिमेंट परत आमचो विर्याटो आहा कॅप्टन विर्याटो आनी राज्यसभेर गेल्लो अध्यक्ष आतां पयलींचो अध्यक्ष सादारण बाब तानावडे आनी राज्यसभेर आतां तो MP म्हणून आसा ताका हे प्रश्न विचारपाक जाय आनी सांगपाक जाय अशी येते जेवारे कदाचित फाल्यां सकाळ गोंयान येवं शकता। आमी गोंयान हे करूंक दिवचे ना आनी आमी हिंदू क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव आनी मुस्लीम भाव आमी एकठांय आसा।
आनी हें आमी केन्नाच करूंक दिवचें ना. हे गोंयचे मुख्यमंत्र्यान 24 वरां भितर हो स्टेटमेंट आमकां दिवपाक जाय. त्या मुख्यमंत्र्याक आपूण फोन केला म्हणून आमकां कळपाक जाय. त्या मुख्यमंत्र्याक हेणी स्पेशली आनी MLAच्या फुड्यान जे MLA वयतले न्ही गोंयचे मुख्यमंत्र्याक सांगपाक, थंयसर आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान त्यांच्या चीफ मिनिस्टराक फोन करपाक जाय. जे इन्सिडंट खंय खंय घडल्या ते तांकांय थंय सांगपाक जाय की अशें केन्नाच घडोवंक फावना म्हणून. म्हणून आमी आयज मुद्दम तुमच्या समोर गोंयकारांक सांगता.